अध्यायी 50. जुजे आपल्या बापायचेर पडलो आनी आपल्या दुखांनी ताचे मुखामळ भिजोवन ताका ताणें उमो दिलो. उपरांत आपले सेवेक आसलेल्या वैजांक आपल्या बापायची कूड सुगंध द्रव्यांनी भरूंक ताणें आज्ञा दिली. वैजांनी इस्रायेलाक सुगंध द्रव्यांनी भरलो. त्या पासत तांणी 40 दीस काडले, कित्याक कूड सुगंध द्रव्यांनी भरूंक तितले दीस लागतात. इजिप्तकारांनी 70 दीस ताचे पासत रुदान केलें. रुदानाचो काळ संपतच जुजेन फाराव्याच्या कारभाऱ्यांक सांगलें, तुमची दया म्हजेर आसा जाल्यार उपकार करून फाराव्याक हो संदेश दिया. म्हज्या बापायन अशें म्हणून म्हजे कडचो सपूत घेतलो. हांव मरणाचे तणीर आसां. कानान देशांत म्हजे खातीर खणलेलो एक फोंड आसा आनी थंय तुवें म्हाका मातयेक पावंक जाय. देखून दया करून थंय वचूंक आनी म्हज्या बापायक निखेपूंक तुजी परवानगी दी. उपरांत हांव फाटीं येतलों. फाराव्यान जाप दिली, वच आनी तुवें सपूत घेवन भास दिल्ले प्रमाणें तुज्या बापायक निखेपी. जुजे आपल्या बापायक निखेपूंक गेलो. फाराव्याचे सर्व कारभारी, रावळेराचे मालगडे मनीस आनी इजिप्त देशाचे सर्व मुखेली जुजे सांगाता गेले. ताचें कुटाम, ताचे भाव आनी ताच्या बापायचे कुटामी ताचे सांगाता गेले. तांची ल्हान ल्हान भुरगीं, बोकरे आनी जानवरां मात्र गोशानांत तांणी सोडलीं. रथां सवें घोडेसवारी ताचे सवें गेले. तांचो परिवार भोव व्हड आसलो. जोर्दान न्हंयचे पलतडी गोरेन हा आटाद म्हणल्या जाग्याक ते आयले आनी व्हडल्या ताळयान तांणी रुदान केलें. जुजेन आपल्या बापाय खातीर 7 दीस रुदान केलें. गोरेन हा आटादांत केल्लें तें रुदान थंय वस्ती करून आसलेल्या कानानगरांनी पळयलें आनी ते म्हणाले, कसल्या दुखान इजिप्तकार रुदान करतात. देखून त्या जाग्याक आबेल मिझराईम म्हूण नांव पडलें. तो जोर्दान न्हंयचे पलतडी आसा. अशें जाकोबान सांगिल्ले प्रमाणें ताच्या पुतांनी केलें. ताच्या पुतांनी ताका कानान देशाक व्हेलो आनी मामरेचे उदेंतीक आसलेल्या मकपेलाची दोलींत ताका निखेपिलो. हो निखेपाचो जागो अब्राहमान हित्तीत एफ्रोना कडचो मोलाक घेतिल्लो. आपल्या बापायक निखेपून जातच आपल्या भावां सवें आनी आपल्या बापायक निखेपूंक आयिल्ल्या हेर सकलां सवें जुजे इजिप्ताक फाटीं आयलो. जुजे आनी ताचे भाव. आपलो बापूय मेलो तें पळोवन जुजेचे भाव म्हणाले, आमी जुजेक केल्ल्या वायटा खातीर तो आमकां आनीकय द्वेशीत जाल्यार आनी फारीकपण घेवंक पळयत जाल्यार आमी कितें करचें. देखून तांणी जुजेक एक संदेश धाडलो. आमचो बापूय मरचे आदीं तुजे लागीं विनंती करूंक ताणें आमकां सांगून म्हळें, तुज्या भावांनी तुका निश्ठुरायेन चलोवन केल्लो अपराध आनी तांचे पाताक बक्षी. देखून आतां तुज्या बापायच्या सेवकांनी केल्लो अपराध तांकां बक्षी. जुजेक हो संदेश मेळटच तो रडलो. उपरांत ताचे भाव ताचे मुखार येवन सरपडले आनी म्हणाले, तुजे गुलाम जावन आमी हांगा आसांव. पूण जुजेन तांकां म्हळें, भियेनाकात, देवाचो जागो घेवंक हांव सकना. तुमी म्हाका वायट करूंक चिंतलें, पूण देवान तें बऱ्याक पडाशें केलें. जें आतां घडटा तें घडाशें करचे खातीर, म्हणजे साबार लोकांचो जीव वाचोवचे खातीर ताणें अशें केलें. देखून तुमी कांय भियेनाकात, हांव तुमकां आनी तुमच्या भुरग्यां बाळांक सांबाळटलों. अशें ताणें तांकां बुजयलें आनी तांकां धैर्य दिलें. जुजेचें मरण. आपल्या बापायच्या कुटुंबा सवें जुजेन इजिप्तांत वस्ती केली. तो मरतना ताका 110 वर्सां प्राय. एफ्राईमाच्या भुरग्यांक आनी नातरांक पळयसर तो वाचलो. मानसेच्या पुता माकीराचीं भुरगींय जुजेच्या हुस्क्यार जल्मालीं. जुजेन आपल्या भावांक सांगलें, म्हज्या मरणाची घडी लागीं पावल्या, पूण देव तुमकां सांबाळटलो. त्या देशांत हांव तुमकां तो भायर हाडटलो आनी अब्राहमाक, इजाकाक आनी जाकोबाक बसयल्लो देश दितलो. उपरांत इस्रायेलाच्या पुतांनी हो सपूत घेवंक जुजेन सांगलें, देव अशी तुमची जतन घेताना
मुजी हाडां हांगा थावन तुमचे सवें व्हरतल्यात. जुजे 110 वर्साचे प्रायर इजिप्तांत मेलो. तांणी ताची कूड सुगंध द्रव्यांनी भरली आनी ती एके पेटेंत घालून इजिप्तांत दवरली.